उगडास दवर ये अंकारी मरये, तुजी मजत मागुल्लो, तुजो आसरो सोदुल्लो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो केदींच उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येता. ये अंकारीचे अंकारी म्हजे माये, तुजे समोर हांव येता. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या विनवण्याची बेपारवा करिनाका, पूण तुज्या काकुळतीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. Psalm chapter 33 verse 18 and 19. जी सरेस्पराक भियेतात, जी ताच्या विश्वासी मोगाचेर पातयेवन आसात, तांचेर ताची दिश्ट ठेवलेली आसा. तो तांकां मरणांतली सोडयतलो, दुकाळाच्या काळार तांकां पोसतलो. Psalm chapter 100. पृथ्वीच्या सर्व देशानो संतोषान सरेस्परा गितां गाया. आनंदान सरेस्पराची सेवा करा, उल्हासाची गितां गावन ताचे मुखार येया. सरेस्पर एकलोच देव म्हूण वळखून घेया. ताणें आमकां रचल्यान, ताच्या अधीन आमी आसाव. आमी ताची परसा, ताच्या सरोवच्यो शेळयो. अर्गां दिवन ताच्या दारवट्यांतल्यान भितर सरा, स्तुती गितां गावन ताच्या आंगणांत येया. ताका अर्गां दिया, ताच्या नांवाची स्तुती करा. कित्याक सरेस्पोर बरो, ससनाक तकता तसो मोग, संततीच्या संतती पर्यंत ताचें विश्वासीपण.